काणकोण खोतीगांव शाळेकुशीक हालींच घातिल्ले रस्त्याचे पायप पातळ आशिल्ल्यान फुटिल्ले। गोवा 365 ते उक्ताडार हाडटकच संबंधित खात्यान थंय जाड पायप घातले, पूण सुक्या वांगडा ओलय जळटा म्हणटात तशें पायप घातले ते घातले। काम करताना रस्त्याक फोंडकुलाय मारली। शाळेच्या विद्यार्थ्यांनी ती फोंडकुलां पुल्ली। काणकोणचो विकास दाखयता आमचो रिपोर्टर देविदास गांवकार। दुर्दैव अशें की जेन्ना मिडियांतल्यान हायलायट जालो हो विशय त्या वेळाचेर त्या ऑथॉरिटीक जाग आयली आनी तांच्यांनी मागीर हांगासर दाट पायप घातले। पूण अशी मजा की जेन्ना पायप घातले त्या वेळाचेर रस्तो जो प्रॉपर पद्दतीन लेवल करपाक जाय आशिल्लो तो रस्तो लेवलूच केलो ना आनी थंयसर उलट फोंडकुलां दवरली। कितल्याशाच जाणांच्यो गाडयो हांगासर शिरकून उरल्यो आनी ह्या पंचायतीनूच लोकांची लज काडून घेवपाचें कारस्थान सुरू केलें। ह्या वेळाचेर हांगासर लागीं आशिल्ल्या गव्हर्मेंट हायस्कुलाच्या भुरग्यांनी विद्यार्थ्यांनी हांगासर येवन ती फोंडकुलां पुरयली आनी डेंजर सिच्युएशन आसा तें जाग्यार हाडपाचें वेगळ्या तरेचें देग दिवपा सारकें काम केलें। हो हांगासर मोठो मरणाचो सापळो केलो काय कितें हो तितलोच मोठो प्रश्न। कारण इतल्या खातीर हें जें दिसता तें सारकें जे तरेन केलां दुसऱ्या दोनी सायडीन माती घालून तेंवूय सारकें केल्लें ना। कारण हांगासर खंय तरी ज्यो पयलींच्यो लादयो आसा त्यो लायिल्ल्यो आसा आनी मातशी जरी सायडीन गाडी आयली जाल्यार डेफिनेटली हांगासर एक्सिडेंट जातलोच जातलो। आतां हेवूय बीन ह्या आमगेल्या गव्हर्मेंट हायस्कुलाच्या भुरग्यांनी आपल्या स्वताच्या पयशांनी हांगासर बांदपाचें काय कितें काय ह्या पंचायतीक किंवा PWD जो रस्तो येता त्या डिपार्टमेंटाक हाचें कांयच पडून गेल्लें ना काय फक्त करपाचें म्हणून करता काय कितें हो विशय गांभीर्यान पंचायत आणि PWD ह्या दोन्ही डिपार्टमेंटान मनार घेवपाचो आनीक हो बेगिनान बेगीन सिस्टमॅटीक जाग्यार घालचो अशी लोकांची मागणी आसा। अकस्मात फाल्यां वेळेला येता मरे हॉस्पिटलांत वचूंक जाय आसलें म्हाका टायम जालो बेग येता पळय म्हाका यादूच ना पायप घातले म्हण फरकतान दुसरो नुसून सोमतो पडलो। पूण कितें वयल्यान सारकें लेवल करूं नाशिल्लें केन्ना लेवल बी कांय केलें नासलें आतां मातशें लेवल केलें तेन्ना लेवल बी कांय नासलें। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली।